काणकोण गांवडोंगरी वाठारांतल्या गावणे धरणार पोमू गांवकार हे बायलेची कूड सापडली। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मरण आयिल्ली पोमू ही गांवडोंगरी वाठारांतलीच। ती मानसीक नदरेन स्थिर नाशिल्ल्यान कितलेशेच दीस बेपत्ता आसली। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यातल्या गांवडोंगरी पंचायत वाठारात आशिल्ल्या ह्या गावण्या डॅमाचेर आयज पोमू गांवकर ह्या नाणे गांवडोंगरीच्या महिलेची डेड बॉडी हांगा मेळ्ळी आणि ही डेड बॉडी जवळ जवळ सकाळच्या 11:30 ते 12 वरांचेर मेळ्ळी। या संबंधी जेन्ना आमी आनीक माहिती काडपाचो प्रयत्न केलो त्या वेळाचेर आमकां अशी माहिती मेळ्ळी की ही जी बायल आशिल्ली ती खंय मेंटली वीक आशिल्ली आणि जवळ जवळ गेले 1.5 ते 2 महिन्या पयलीं साकून ती बेपत्ता आशिल्ली। तांच्या घरच्यांनी बेपत्ता म्हणून काणकोणच्या पुलिसे कडेन कंप्लेन केल्ली। पुलिसेन कांय दिसां पयलीं साकून ही एका सोदपाचो प्रयत्न केलो पूण ती मेळ्ळीच नाशिल्ली आणि आयज ती जवळ जवळ 11:30 ते 12 वरांचेर हांगासर मृत अवस्थेक ह्या डॅमाक मेळ्ळी। सध्या हे जे गावणे डॅम आसा कितलीशी वर्सां जाली बांदून दवरला आणि ताजें उदक जें आसा ज्या तरेन गांवडोंगरी खोतीगांवच्या लोकांक पिवपाक मेळपाक जाय आशिल्लें तें मेळच ना आणि गव्हर्मेंटाच्यो ज्या तरेन फॅसिलिटी आणि सगळ्यो ज्यो कितें सिस्टम जाग्यार पडपाक जाय आशिल्ली ती सिस्टम जाग्यार पडली ना म्हणून हो डॅम चर्चेक आसाच। पूण आतां ह्या डॅमाक भितरच आतां एक डेड बॉडी मेळिल्ल्यान आतां ह्या डॅमा विशीं नव्या आणि वेगळ्या स्वरुपाची चर्चा आतां काणकोणाक रंगपाक लागल्या। ती आमगे हांव आसलेली पोमू तोळू गांवकार। ती मातशें मेंटेलिटी आसलेली, ती खंय अशी थिंग भोंवत रावताली। सो आमकां ती मेळना म्हणून आमी कंप्लेन घातली। सो कंप्लेन घातली म्हणून आनी तेंच्यांनी सोदपाक पुलिसान ट्राय केली, सो तेमकां मेळना। मागीर एक दीस अशी कोणी सांगता आमकां, सो तेन्ना मेळ्ळी ती। आतां खंय मेळ्ळी तुका बॉडी आतां ही? सारकें अशें गावण्या डॅमा कडेन। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।